मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायची वाचपा आमकां विवी संदेश हाडून आयल्यात. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें यिर्मयाह कडक रितीन देवाचें उतर लोकांक प्रगट करता. देवाच्या नवे लोकांक तो चत्राय तशें संदेश दिता. ताचें उतर आयकुच्या बदलाक लोक ताचेर उपराडतात, ताका गुन्यांवकार करतात आनी ताका बांयत उडयतात. जवळे बेज मालेक म्हणलो रायाचो एक नौकर राया मुखार येता आनी सांगता, राया आमच्या मालगाळ्यांनी यिर्मयाह प्रवादीक वायट केला, ताका नाका जाल्यार गुन्यांव मांडून ताका बांयत उडयला, थंय तो मरतलो. तवळ राय ताका सांगता वच आनी तूं ताका बांयतलो वयर काड. आनी अशें तो वेता आनी यिर्मयाह प्रवादीक बांयतलो तो वयर काडटा. तर ह्या घडींत आमी पळयता हांव यिर्मयाहान कसली चूक करूं ना, कुनी करूं ना, चोरी करूं ना, कसलें वायट करूं ना. सता खातीर आनी सत उलयले खातीर ताका गुन्यांवकार केला आनी ही शिक्षा ताका पावो जाला. वय पूण सरेस्परा देवान ताका सांडूंक ना. सरेस्परा देवान ताका विशेश रितीन राखलो, सांबाळलो. वय आमच्या जिवितांत अशेंच घडटा. आमी सता नितीन आमी जियेतना सता खातीर जुसतना लोक आमकां पसंत करिनात. लोक आमकांचे गुन्यांवकार करिनाका जाल्यार कश्ट आमकां दितात. त्या देखून सत उलयतना आनी निती खातीर आमी जुसतना आमकां कश्ट येतात. आमी ताका तयार आसूंक जाय. पूण सता खातीर निती खातीर आमी जियेतना आनी जुसतना देव आमकां सोडून घालिना. देव आमकां राखता आनी सांबाळटा म्हणलो बरवसो हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें, ह्या संवसारांत आमी जियेतना जे जन आसा आमी जिविताच्यो शेवट ताचेर आमची दिश्ट खंचोवन आमी जिवीत आमी ह्या संवसारांत जियोंक जाय. ह्या संवसारांत सर्गेच्या राज्याक आमी वचूंक आमी आमचें जिवीत जिवन आसा. आमचें जिवीत ह्या संवसारांत हे जुजा सारकें जावन आसा. त्या देखून आमचें जिवीत आमी मदें रावूंक नजो धैर्य घेवन आमी जेचे दिश्ट घालन पंथा पावा पर्यंत सर्गेच्या राज्या पावा पर्यंत आमी जिवीत आमी जियोंक जाय म्हणलो संदेश हें दुसरें वाचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें, जेजू सांगता हांव ह्या संवसाराक उजो लावंक आयला, ह्या संवसारांत हांव वेगळाचार घालूंक आयला. हीं उतरां आयकून घेवन आमकां एक थर बगूंक पुरो. ते देखून आमी ह्या उतराचो अर्थ आज आमी समजून घेवंक जाय. वय उजो सगळें नाश करता, भस्म करता, पूण जेजू असलो उजो ह्या संवसारांत घालूंक येवंक ना. बायबलांत उज्याक दुसरो अर्थ आसा. देव लोकां दिश्टी पडतना म्हजे दिश्टी पडतना उज्याच्या रुपार तो दिश्टी पडलो. इस्रायल प्रजे मरुभुमींत रातीचे उज्याचो खांबो जावन तांकां वाट दाखयतलो. तशें पळयत आत्मा अपोस्तलांचे मरेचेर उज्याच्या जिबेचेर देंवलो. अशें उजो देवाचो मोगाचो संकेत जावन आसा. उजो देवाच्या हाजीरपणाचो संकेत जावन आसा. उजो देवान आमकां दिवच्या देणयांचो आनी उजवाडाचो संकेत जावन आसा. तर जेजू ह्या संवसारांत आयला असलो उजो आमच्या जिवितांत घालच्याक, देवाचो मोग आमकां दिवच्याक, देवाची देणी आमकां दिवच्याक आमी जिवी रुपांतर करूंक ह्या संवसारांत आयला. तशेंच वेगळासार जेजू आमचे संबंद विबाडूंक येवंक ना वा आमचें जिवीत तुटोवंक तो येवंक ना. बगर जेजू आमकां सांगून आसा ताचें उतर आमी आयकल्या वेळार आमी निर्धार घेवंक जाय. ताचें उतर आमी आयकून घेवन जेजूच्या पक्षेक आमी रावूंक जाय वा संवसाराच्या पक्षेक आमी रावूंक जाय. जेजूचें उतर आमी आयकून घेवन तटस्थ रावूंक जायना. एकच कुटुंबांत असलो वेगळाचार जातलो. थोडे जेजूचें उतर आयकतले आनी थोडे जेजूचें उतर आयकुचें नात. असलो वेगळाचारा विशयात जेजू उलोवन आसा. अशें जेजूचें उतर आमी आयकून घेवन आमी निर्धार घेवन आमी जेजूच्या पक्षेर रावून आमी ताचो फाटलाव करूंक आसा. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.